इन्स्पेक्शन करपाक PWDचे इंजिनियर आहले तेंच्यांनी सांगलें वी वील टेक सेफ्टी मेजर म्हणून. हे काय सेफ्टी मेजर आयज पळय ह्योच बसावला हांगा हे तुमी पळयता ह्यो केदो व्हडलो पळय हे पळय केदे व्हडले हे जाला ते आनी हे जर सकयल येयले जाल्यार हो रस्तो टोटल बंद जातलो. हो रस्तो धोकादायक आसा ह्या ट्रॅव्हलिंग करच्या खातीर. हे कळना अजून PWDक आनी सरकाराक. आनी आमदार हातीर हात धरून सुशेगाद बसला लोकांचो जीव धोक्यान घालपाक. हो आमदाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी. प्रवीण हळर्णकर त्या हिशोबान आपूण करून घेता. खंय आसा प्रवीण हळर्णकर? लोक मरोंक जाय मागीर येतलय तूं सेटलमेंट करपाक. आयज ह्या इंजिनियराचेर एक्शन घेवपाची गरज आसला. अजून कित्या खातीर जावंक ना एक्शन तेचेर? सस्पेंड जावंक जाय थरे तो जावंक ना. सो म्हाका दिसता BJP सरकार जे आसा हो लोकांक मारपाचें षडयंत्र केलां आनी हे जितो जागतो नमुनो आसा ह्यो. वारंवार सांगून सुद्धा सरकार कांयच एक्शन घेयना. गेल्या फावटी सांगलेले पडच्या पयलीं की पावसान हे कोसळटले कोसळ्ळे. मागीर आमदार येयलो नेटान तांकां घेवन तेन्ना सांगलें आमी कितें तरी करता म्हणून. आतां दोनी सायडीन कोसळ्ळे. हे आतां पडले आनी हेवूय पडले. हे पळय केदो व्हडलो ह्यो जाला. पोकळी कशी जाला निर्माण आतां. वयर मातयेचो भार आसा तो सकयल येयलो जाल्यार केदी व्हडली खडपाळ येतली. हांगा कितेंय जावं शकता. असो म्हाजी तातडीची मागणी आसा सरकारा कडेन आनी कलेक्टरा कडेन. फाल्यां वचून हांव मेळटलो आनी ही वस्तुस्थिती सांगतलो की जर हे बंद करिनात जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कलेक्टर आसतलो म्हणून. फाल्यां वयतलो हांव आनी कलेक्टरा कडेन सांगतलो की अशें जावन सुद्दां जर सरकार एक्शन घेयना आनी तूं ह्यो तालुक्याचो मुख्य आसा एज अ कलेक्टर म्हणून डेप्युटी कलेक्टर म्हणून तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हेजेर कितें तरी एक्शन घेवचें म्हणून. हे आमी आतां ओगी रावचे ना. लोकांचो जीव तुमी धोक्यान घालतात मरे. आनी प्रवीण हळर्णकरान जायना जाल्यार रिजायन दिवची तेणी सरळ. वी वील टेक केअर ऑफ दॅट.